शिरगावची फामाद लयराई देवीची जात्रे वेळार भक्तांची सुरक्षितताय आणि गर्देचे योग्य व्यवस्थापन करपा खातीर उच्च न्यायालयान राज्य सरकाराक खर निर्देश जारी केल्यात। 21 एप्रिल 2026 दिसा जावपी या वर्सुकी जात्रेच्या फाटभुंयेर न्यायालयान 6 मार्च मेरेन सविस्तर गर्दी व्यवस्थापन येवजण सादर करपाचो आदेश दिला। फाटल्या वर्सा घडिल्ले दुर्दैवी घडणुकेची पुनरावृत्ती जावची न्हय म्हण न्यायालयान हे पावल उबारला आणि या प्रकरणाची गंभीरताय उक्तायल्या। गोंयची फामाद शिरगांवची लयराई देवीची जात्रा 21 एप्रिलाक फाटल्या वर्सा जाल्ले तशी घडणूक अंदू जावची न्हू ह्या खातीर अधिकारी आतां सावनच कामाक लागल्यात। शिरगांवचे लयराई देवीचे जात्रेत भाविक तशेंच लोकांची सुरक्षा आनी गर्देचेर नियंत्रण दवरपा खातीर उपाय येवजण्यो तशेंच गर्दी व्यवस्थापनाचो आराखडो सादर करपाचे निर्देश मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठान दिल्यात। हो आराखडो 6 मार्च मेरेन सादर करचो पडटलो। फाटल्या वर्सा शिरगांवचे जात्रेत खेटाखेट जावन 6 भाविकांक मरण आयिल्ले जाल्यार 80 परस चड लोक जखमी जाल्ले। हे भिरांकूळ घडणुके उपरांत सरकारान चौकशी समिती स्थापन केली। शिरगांव जात्रे वेळार अपघात वा दुर्घटना जावची न्हू म्हण फावो ते उपाय येवजण्यो सरकारान घेतल्या। आपत्ती व्यवस्थापन तशेंच सुरक्षे विशीं उपाय येवजण्यो करपी कामां सुरू आसा अशें सुनावणे वेळार ॲडव्होकेट जनरल देविदास पंगम हाणें सरकाराची बाजू मांडटाना सांगलें। ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही।